प्रचार तुम्ही पळोवपाक शकता, प्रचाराक कितले लोक भोंवता आणि अशी उमेद दिसता प्रचाराक भोंवपाक की आमचो गणपत नायक हो सामको दोळे धापून 7,000 तरी लीड घेवन येतलो अशें आमकां दिसता। तुम्ही पळोवपाक शकता पत्रकार भाव आमचे, तुम्ही सगळे पळोवपाक शकता कितले जाण प्रचाराक भोंवता आणि हेजे वयल्यान तुमकां कळटलें की आमी आनी उलोवपाची कांयच गरज ना आणि आमचो जो सुदीन ढवळीकर आसा ताका प्रत्येक घरोघरी सगळे लोक वळखता आणि आमचो कॅन्डिडेट आणि जो आमचो चिन्ह आसा ते शिव आसा ताका लागून आमकां भिवपाची कसलीच गरज ना, आमी दोळे धापून येयले अशें म्हणपाक जाता आमकां। गणपत भाईन एकदा निवडून येऊन बऱ्यापैकी काम केले आसा। आता दिलेले काम बरें आसा। माझ्या 4 कामां दिल्ली, 4 कामां एका उतरात तरी ना म्हणून 4 कामां माझी केली। एक गणपती कडले 2 कामां, एक पाठशाळेन आणि एक सरकारी स्कुलान। एका उतराक त्या कडेन बाई म्हाका अशें जाय घे म्हणटा, दिता म्हणटा, ना म्हणटा आणि हो कॅन्डिडेट सराचो तेन्ना आमी सगळीं बायलो भोंवता पळय सरा लागून भोंवता आनी हो काम करता। सो निवडून शिव येतलो कितें आसा शेवटी दिसता आमकां शिव आनी थंय कांय दिसना गणपत भाई दिसता पूण शेवटी दिसता शिव न्ही। तेजे बरोबर आमी सगळीं बायलो सरा लागून आनी गणपत भाई। The voice for Coin.